स्कूल आहा लागीं स्कुलांतल्या भुरग्यांक सुद्दां वचपाक डेंजर आसा. हांगाल्यान भुरगीं वयतात हे उदक जे आसा पळय आमी हेज्या पयलीं सांगलेलें आसा की हे उदक रस्त्याच्या लेवलाक येता आनी हांगा बुट्टी येता. आसगांव स्लेप कल्वटाच्या बांदकामा वयल्यान स्थायिकांचो प्रोटेस्ट. नाल्याचेर सुरू आशिल्ल्या प्रकल्पाक लागून गांवांतल्या लोकां मदीं बरोच संताप. जर ह्या वाठारांत नवें कन्स्ट्रक्शन जालें जाल्यार नॅचरल स्प्रिंग्स रस्त्या वयले गटार ब्लॉक जातले आनी पावसांत पूर येवपाची शक्यता आसा. त्याच प्रमाण हाचो परिणाम शेतां आनी लोकांच्या घरांचेरूय जातलो म्हूण थळावे लोक उलयतात. थळाव्या लोकांनी WRD-PWD स्थायीक आमदार पंचायत हांचे लागीं मागला ते म्हळ्यार इको सेन्सिटिव्ह झोनान प्रिझर्वेशनाचेर भर दिवचो. रेनोव्हेशन आनी ब्युटिफिकेशन उपकारता मात कॉन्क्रीट कन्स्ट्रक्शन नाका म्हूण लोक उलयतात. हो सांगतो 1973 बांदलेलो आसा. हांवेंच बांदलेलो हो आनी आयज पर्यंत ते सिमेंटाचे स्टँड आसचे ना आनी हेजे वयच्यान आतां दुसरो पॅरलल टू दीस टेकिंग अ प्रोजेक्ट वीच इज व्हेरी रॉंग वीच डज नॉट सी इन अ कितें म्हणटा कायद्यान बसोना. त्या पासून म्हाजो रिक्वेस्ट आहा द PWD ओ वॉटर सप्लाय वॉटर डिपार्टमेंट WRD की हांगा सुद्दां अशे प्रकरणान केन्नाच लायसन्स परमिशन दिवंक उपकारना आनी हातून डिस्ट्रक्शन ऑफ द होल विलेज इट वील बी देर बिकॉज थंय हे जे नाल्लाचेर जो तो प्रोजेक्ट आयलो तो सगळे सेप्टीक टँकाचे उदक सगळे गटरीन येतले आनी लोकांचे सगळे हेल्थाची मारामारी जातली जशें कालनीत जाता तशी. सो आय विल रिक्वेस्ट बॅक अगेन बाय हंबल हँड्स टू द WRD प्लीज स्टॉप द परमिशन. ते आतां हे व्हाळ जे आसा पळय थंयच्यान स्टार्ट जाला वळान वयरच्यान आनी हो डायरेक्ट बागा कनेक्टेड आसा दर्याक आमच्या आनी आख्खे गांवचें उदक जे एवढेसून तेवढेन हे जावन ते उदक सगळे बारीक बारीक जे धाकटे धाकटे व्हाळ आसा पळय ते कनेक्ट हेच कन्वर्टाक कनेक्ट जाले आसा. तशेंच आमच्या हो जो रोड आसा पळय सिमिलर हो रोड आसा बारीकसो तेजेर तो कल्वड आसा पळय तो आमकां जो आदी तेंच्यांनी बांदलो पळय तो आमकां तसोच जावो आनी तेजेर आमकां कितें मॉडिफिकेशन नाका आनी बारीक कितें एक्सटेंशन जाता ओके आहा. पण तेजे देगेच्यान जे आतां कल्वड करता हे जे भायले बिल्डर लॉबी येवन तेजे तो कल्वड करता म्हणजे आमचे नॅचरल सोर्स आहा जो नॅचरल जे आमचे तेंच्या आदी आमच्या जाणट्यांनी करून दवरलेले ते आयज तुमी तेजे खंय तरी डिस्टर्ब करतात आनी तेज्या खातीर कितलीं झाडां आनी आयज जर फाल्यां हो कल्वड जालो जाल्यार फाल्यां ही आमच्या गांवांत प्रॉब्लम जातलो. फाल्यां हांगाल्यान भुरगीं वयतलीं स्कूल आहा लागीं स्कुलांतल्या भुरग्यांक सुद्दां वचपाक डेंजर आसा. हांगाल्यान भुरगीं वयतात हे उदक जे आसा पळय आमी हेज्या पयलीं सांगलेलें आसा की हे उदक रस्त्याच्या लेवलाक येता आनी हांगा बुट्टी येता. सो हे इतके इश्यूज फाल्यां फेस करतले आमचे लोक गांवचे लोक फेस करतले जावं फाल्यां आनी सरावंडींग लोक जे हांगाल्यान ट्रॅवल करतले तेवूय त्रासान पडटले. आमी हेज्या पयलीं आमी सांगलेलें आतांय ते सांगता की आमी आमचे मिनिस्टराक सांगूंक सोदता WRD सांगूंक सोदता डिपार्टमेंटाक की तुमी जे ताका लायसन दितात जर तुमी दिल्ले ते तुमी रिवोक करचे कित्याक आमकां नाका हे. कित्याक हे जर फाल्यां तुमी जर तांकां सपोर्ट कशे असले हेका जाल्यार तुमी आमच्या गांवाची नाशाडी करपाक फर्स्ट तुमचो हें आसतलो. कित्याक आमकां नाका की तुमी हांकां सपोर्ट केलेलो आनी तशें आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन मागता की हेजे जाता तितके बेगीन तुमी आमच्या कोर्टांचो मॅटर चालू आसा. आमी सगळे सांगलां आमच्या मायकलान पण आमी हांगा कोणाचे विरुद्ध ना. आमकां जाय आमचे गांव प्रोटेक्ट जालेलो आमकां जाय आमची विलेज सेफ जालेली. आमी खंयच्याच कोणाचेच अगेन्स्ट ना. तशेंच आमकां मायकलान आमचे ब्रीफ केले की हांव आतां तुमकां सांगता की आमी जेन्ना मिनिस्टराक मेळले सुभाष शिरोडकराक जेन्ना आमी मेळले तेन्ना आमची MLA पंचायत बॉडी आनी आमचे गांवचे थोडे विलेजेस आसता ताका आमी तेज्या ऑफिसान वचून ताका मेळले तेन्ना तेणें आमकां एश्युरन्स दिलेले की आपूण तेजे रिवोक करतलो आनी तेजे ई काडलेलो थंय बसयलो आमच्या वांगडा आनी तेणी सांगलेलें की हे जे तुवें ताका दिलाय पळय खंयचे बेजार कितें तुमी वचून तेंच्यांनी पर्सनली येवन पळयलेलें हें आनी ताका सांगलेलें आमच्या गांवांतल्या लोकां फुडल्यान MLA फुडल्यान दिलाले लोबोच्या फुडल्यान की हो जो तुमी ताका NOC दिल्यात ती रिवोक करची म्हणून. जाल्यार आयज 3 ते 4 म्हयने जाले 3 म्हयने जाले ऑलमोस्ट आयज पासून टील डेट आयज जुनाचो म्हयनो जालो जाल्यार आयज पासून ते रिवोक जाल्ले ना आनी आनी ताका टेम्पररी सस्पेन्शन दिलां आतां. सो टेम्पररी सस्पेन्शन आमकां अशें दिसता की खंय तरी ताका एक कितें वाट दवरल्या बारीकशी आनी तेणीन थंय ते वाटेसून तेजो आनी कसलो तरी वापर करपाचो आनी कसले कितें लॉ आनी कसलें कितें हें करपाचें आनी थंय तो सेफ जावपाचो अशें तरी आमकां दिसता. आमी कोणाक ब्लेम करिना हितून कित्याक की हे आमकां अशें दिसून येयला आमी सांगता आनी आमकां जाय हो जो कल्वट जो आमी आमच्या गांवांत अशें येवंक जायना कित्याक हेका गांवाची आमच्या नाशाडी जातली आनी लोक सुद्दां फेस करतले. सो आमचो आतां एकूच मागणी आसा आनी एकूच प्रश्न आसा WRD मिनिस्टराक आनी ह्या WRD खात्याक की तुमी तांकां टेम्पररी सस्पेन्शन कित्याक दिला. आमचो आख्खो गांवचो लोक जो आसगांवचो गांवचो लोक आसलो
आणि प्लस पंचायत बॉडी आमच्या गांवच्या लोकां वांगडा आसली. आमकां जाय आसले जे रिवोक करचे की व तेका परमिशन दिवचेच न्हू म्हणून. टेम्पररी सस्पेन्शन कित्याक दिला हितून अशें आमकां दिसता की दाल में कुछ काला है, कितें तरी अशें आसा काय. WRD मिनिस्टर जावं WRD डिपार्टमेंटच्या मदीं कितें तरी आसा काय. कित्याक लोकांक अशे प्रश्न पडले की लोकांक जाय आमचो हो सरकार आनी हे WRD खातें जें आनी WRD सुभाष शिरोडकर जो मिनिस्टर आसा तेणें एश्योरन्स दिल्लें आमचे गांवचे लोक आमच्या ऑनरेबल MLAकूय घेवन तेन्ना तेका मेळपाक गेले तेन्ना तेणें सांगलेलें WRD मिनिस्टरान की आपूण ते रिवोक करता, तेका आमी परमिशन दिना, तेजें ताबडतोब रिवोक करता म्हणून अशें आश्वासन आमच्या गांवच्या लोकांक प्लस MLA आसली उपस्थित थंयसर तेंकां दिल्लें. जाल्यार हे आयज हे आपालिपा कित्याक जाता, हे आपालिपा कित्याक खेळटात, टेम्पररी सस्पेन्शन कित्याक. आमी मागता आमचे गांवचे लोक टेम्पररी सस्पेन्शन नाका, तेका तेजे लायसनूच पर्मनंट रिवोक करचे, पर्मनंट रिवोक. कित्याक हो कलवट जालो जाल्यार हांगासर खूब घटना अशी घडटली जी आमचे गांवचे लोक सोसूंक पावचे ना. होच आमचो एक विचार घेवन आमी आयज हांगा जमलेले आसा आनी हीच आमची मागणी आसा की तेजो पर्मनंट तेका रिवोक करचो म्हणून लायसन तेजो सस्पेन्शन बीन कांय नाका, पर्मनंट.